हांव म्हाज्या गोंयकारांनो हांव आतां कानय म्हणटा ते फोर्टार आसा. एक धाकटुलोसो एक विडियो काडटा हांव. कित्याक लागून जाणा मरे, ही आमची आदली फोर्ट न्हू हो फोर्ट रे. आनी हेच्या पयलीं हांव उलयल्लो कितें जाणाय, आमी आमदार खूब जाण येवन गेले हांगा, पण मायकला आहलो आमदार खंयच ना. इतलो स्मार्ट जाणा मायकल म्हणटालो. कितें रे ही मरे फोर्ट म्हणटा न्हू, फोर्ट म्हणटा न्हू आदले ते पुर्वजांनी ते फोर्ट हो तयार केल्लो पोर्चुगीज टायमार रे. आनी आयज मरे हे सरकारान हेचेर मरे पयसो करूंक पावले पळय आं. हे तुमकां सांगूंक सोदता हांव कितें जाणाय मरे. हॅलो मामे, म्हाजे बाबा हांव फोर्टार आहलो न्हू आतां. एक मन येयलें म्हाजे विडियो काडपाक. काल मरे मायकलो बड्डे जालो आनी त्या बड्डेक जाणाय मरे कोण तेजी 12 वाजयता न्हू, कोण 13 वाजयता न्हू. आनी ते कोण बरे मागपी ते बड्डेक गेले, ताका विश केलो. थोड्यांनी कितें उलयलें, मायकलान म्हणटा बरें डेवलप केलें म्हणटा कानोय आनी कालांगूट. हांव तेजेर मरे कोण तो उलयला न्हू, तेजेर कॉमेंट मारिना हांव, ताका कांय म्हणिना. तेणी घोडयेक सारकें उलयलां आसतलें आनी लोक ताका सारको वखता तो कसो कितें आनी कित्याक लागून उलयला तो. जाणाय आयज मरे फोर्टार मरे रेंट बायक, रेंट कार, टॅक्सीवाले हे पयशे पार्किंगाचे दिता न्हू, हे सगळे मायकला कडेन पयशे आसता. कित्याक तो कोण उलोवन गेलो तेजे दारान खंय येयलो जाल्यार खंय खाली हातीन वचना म्हणटा. हे ते पयशे तांकां दिता ते पयशे जाणा मरे, हे ते पयशे दिता तांकां. मायकलाचे बोल्साचे पयशे दिवचो ना कोण मायकल, जाणा मरे. हे ते आतां फुडें सांगता तुमकां हांव. प्रमोद सावंत येयलो बड्डेक थंयसर येयलो आनी कितें उलयलो, मायकल खंय BJPचो काँग्रेसाक गेलो म्हणटा आनी त्या आग्नेलाक आनी जेजबाक भायर काडलो म्हणटा. हांव म्हणटा रे, तो म्हणिना, हांव म्हणटा भायर काडलो ताका. आनी मागीर म्हणालो 7 जाणांक घेवन येयलो म्हणलो BJPक मायकल्लो भोव, आनी तो धरून 8 जाण. आं आरे देवाक पांयां पडोन ह्या लोकांक आमच्या फोटिंगपणां करून निवडून येयलय आनी नारकां करून तूं त्याडून गेलय. उडकी मारली मरे. सेम बाप, हे तुका सांगपाक लज दिसना रे. मात तरी लज धरची आहली रे. फुडें कोण येतो, फुडें येतलो कोण, एक तुका जाणकारी आसूंक जायी. फुडें कोण येतलो तो? आं फुडें वयतलो आम पार्टी वयतलो, MGPक वयतलो काय तो RG घेतलो? आमी जाल्यार असले फोटींग मनशांक घेयना. असले फोटींग मनशांक आमी घेयना. आमी मनोजा वांगडा आहा ते सत भारतीचे सगळे बरें मागपी ताका हे करपी लोकांचे बरें मागपी म्हणून आमी फुडें सरल्या. आमचो गांव काबार केला हेंच्यांनी म्हणून आमी फुडें सरल्या. असले मनीस आमकां नाका. जाणा मरे, मनशान मरे उलयतना चिंतून उलोवंक जाय. आतां हितून सोंपलें तिजें. काँग्रेसाक BJP गेलो, काँग्रेसाक घेवन येयलो रे, सोंपलें तुका. त्या बड्डेच्या निमतान ती उलोवंक जाय आसलें. लोकांक खबर ना तुमी कितें केलां नारकां ती. आतां डेवलपाचेर वयता हांव. डेवलपाचेर आयज खंय डेवलप केलें म्हणटा खंय मायकल लोबोन. आमच्या कानोयेन इतली भाटां विकली दिल्लीवाल्या भाटकारांनी आनी लिगड बिगड कापून सगळे सत्यानाश केलो. हेजेर कोणाचीच नजर ना, कोणाचीच नजर ना. जाणा मरे, आयज आमचो एक कृष्णा नायक वाडये म्हणटा ते तेजे पुर्वजाचें घर आसलें काकुल्याच्या भाटान रे. पण तरी दिल्लीवालो येयलो मॉडेलमान फॉडेलमान म्हणून कोण साकाचे साक पयशे घेवन येयलो आनी तांकां बाबड्यांक थंयचे निकायले. हेजेर मायकलान कांयच उलोवंक ना मरे. तेजेर बाबतीन कांयच उलोवंक ना मरे. ताका कांय सपोर्ट करूंक ना मरे गोंयकार म्हणून भाव. आं दिल्लीवाल्याची
डेव्हलप केले तुवें हे सांग मरे बाबा माझ्या लोकांक. आपली दिल्लीवाल्याची हुजतगत केली, बरी केली तेंची, आनी गोंयकारांक भायर मारले. हय मरे. आतां आमचे भाट लिली मार्किसाचे भाट आनी कोणी घेतले तो आतां तेच भाटकाराक विकूंक सोदता. कोण दिल्लीवालो ते मॉडेलमान काय फॉडलमान येयला तो तेका घेवन वता. आनी आमची कोण आमची जेवण शिजोवंक गेली तेजे कडेन आनी वाडपाक आमकां आपयले वांटे करपाक. हेणी आपले सादयले मरे. आनी चेडो जाला एजंट तेजे आनी नांव आनी कित्याक सांगया. लज दिसतली म्हाका आमच्या तोरसकाराची वाट लावंक सोदतालो न्हू तो. लायनी हे पंचायतीन पळयला तेजेर कितें उलयला. हे डेव्हलप तेंचे मरे मायकल बाबाचे गोंयकारांक रस्त्यार मारा मरे आनी दिल्लीवालीची पोटां भरात आनी तेंची डेव्हलप करा. आतां हांव म्हणजे फॉरमाचेर वयता हांव. कांदोली फॉरम आनी कालांगूट फॉरम आयज ते खंय कितें आहा ते इश्यू मांडटा आनी तुमकां दाखयता अशें जाला म्हणून. आयज तर ते नासलेले न्हू आमची कानोये काबार जावपाची तांकां लागून उरला हे. आनी तेंच्यांनी मरे घोट धरला हेचेर कांय ना. डेव्हलप केला काय ना ते तेजेर कांय उलोवप ना दिसता न्हू. दिल्लीवाली डेव्हलप करा. मागीर आराडे आनी वड्ड्या पावल्या तुमी. हे मायग्रेन हेंची वोटींग कार्डां गेल्या, रेशन कार्डां गेल्या, सगळीं केल्या आनी तांकां वयर काडल्या. कोणाले डेव्हलप केले मायग्रेनाचे. गोंयकारांक रस्त्यार मारा. बड्डेच्या निमतान असली उतरां तुमी उलयता. हय लोकांक खबर ना रे हो कितें तो मनीस. हो तांकां लागून मरे हो वोटींग करून हो येता आयकलो गो. जाणाय ह्या पट्ट्यावाल्यान मरे आयकोंक जाय आनी ताका विचारूंक जाय कितें काय म्हणून. नजर मारा वचून दी आराडे आनी वड्ड्या व्हडली शॉपां तेंची. आनी एक तर गोंयकार जर गाडो घालतलो जाल्यार गाडो घालपाक दिना हे आमचे सरपंच आनी MLA. जाणा मरे. आतां आयकून घ्या तुमी गोंयकारांनी. फुडें जर आमचे गोंय समांक जाय जाल्यार हे BJP नाका आनी ते काँग्रेसूय नाका. हे आयज आमी फुडें सरल्या RG म्हणटा न्हू ते तांकां तुमी सपोर्ट करा. जाणाय हे जर परतून येत न्हू आमी काबार. आयज आमचे भुरगे धाकटे भुरगे व्हडले जाले शिकोन येयल्या ताका कामां जॉब मेळना. तेजेर कांय उलयना तो मायकल भुरग्यांक जॉब दिवंक जाय म्हणून. जाणाय तांकां जॉब पुलिशेन जॉब हांगा जॉब तांकां जॉब कित्याक जालें तेजे वोटर ते. हय मरे. आयज पळयलें मरे टॅक्सीचें आमचें कितें जालां रे. वाड्यान सांगलेलें हांवें परिकार आसतना हांवें सिग्नेचर मारलेली आपूण टॅक्सीचे प्रॉब्लम सॉल्व करतलो ना जाल्यार आपूण रिजायन दितलो. जालो रिजायन जावंक ना मरे. हे आयकाय तुमी गोंयकारांनी आनी फुडें तुमी कितें तें बाबा चिंता. 27 हांकां मरे हाडपाचें न्हू. कित्याक जाणा मरे ह्या आयडेंटिटी कार्ड उडकी मारले त्या फुटींगपणां करून येयले मरे आनी हो प्रमोद सावंत आमकां चावयता. ह्या अक्काल घेवंक जाय आमी गोंयकारांनी. जाणा मरे. चला म्हाजें शेत जाणा मरे तुमी गेल्या वर्सा हांवें 2 म्हयने शेतान मेलो काम करपाक. खणून म्हणून लायले भात हांवें. पीकच्या टायमार कापच्या टायमार पावस येयलो मरे आनी तेणीन कितें केलें हॉटेलकारान ते एक्रॉनान आख्खें उदीक सोडलें शेतान मरे. शेत म्हाजें सगळें न्हिदलें. एक गोटो व्हरोंक ना हांवें. ह्या मायकल लागून तोय हाडली ते तोय उसून मरे तेजें उदीक सोडपाक आनी उदीक भरलें काय ना म्हाज्या शेतान येताले. एक दीस म्हाका तेणी मरे कसलो हेल्प करूंक ना. आनी तुमी सांगताय डेव्हलप केला म्हणून कानोयेचे नजर मारा म्हणून आतां 3 म्हयने जाले हांव शेतान पांय दवरूंक ना. कित्याक जाणा म्हाका नाका शेत करपाक. हे लोकांक लागून न्याय जाय म्हणून मरे हांव शेत बेगीन लायतालो. म्हाका उमेद ना आतां. कित्याक लागून
हे हॉटेल मरे स्वता येता रे म्हाका खूब आख्खे उदीक सोडटा रे म्हाजें घाण गेल्या रे शेतान हेजेर पोलिशेन बोर्ड उदीक नासतना हांगा चॅकींग करूंक येता हेजेर कोणीच नजर मारूंक ना कोणीच म्हाका हेल्प करूंक ना बाबा तुजें शेत पिड्यार जाला जाल्यार हे तुका बाबा हे घे म्हणून असली परिस्थिती म्हाजी जाल्या जाणा मरे आनी डेवलप केला म्हणून सांगता आमचे कानोळकार चल देव बरें करूं म्हणटा